नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी आज राष्ट्रीय एकता दिसा निमतान गुजरातांतल्या केवडिया हांगा फाल्यां एक भारत श्रेष्ठ भारताचें प्रतीक आशिल्ली एक भव्य एकता परेड आयोजीत करतले अशें सांगलें. पाटणांत पत्रकार परिशदेंत उलयतना शाह हांणी म्हळें की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 31 ऑक्टोबराक एकता नगरांत आयोजीत जावपी परेडाचें उक्तावण करतले. बिहाराचे विधानसभा वेंचणुकेंत सगळ्या राजकीय पक्षांनी प्रचारात पुराय ताकद लायल्या. एनडीए आनी महाआघाडीचे स्टार प्रचारक आनी वरिश्ठ फुडारी मतदारांक आकर्शीत करपाक खुबश्यो वेंचणूक सभा आनी जाहीर सभा घेतात. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे ज्येश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी मुझफ्फरपुरांत वेंचणूक सभांत उलोवप करतना म्हणलें की आरजेडी आनी काँग्रेस केन्नाच बिहाराचो विकास करूंक शकना आनी ह्या पक्षांनी वर्सान वर्स राज्य केलें पूण बिहाराच्या जनतेचो विश्वासघात केलो. बिहाराचो विकास करपाक एनडीए सरकार प्राधान्य दिता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हणलां. बिहार का गौरव और बढ़ाना, बिहार की मीठी बोली, बिहार की संस्कृति, इसे दुनिया के कोने कोने में ले जाना, बिहार का विकास करना एनडीए भाजपा की ये सबसे बड़ी प्राथमिकता है. आज विकसित भारत बनाने के लिए भी बिहार का विकसित होना बहुत जरूरी है. परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी आज सिप्रसच्या सार्वभौमत्व, एकता आनी प्रादेशीक अखंडतेक भारताचो अढळ तेंको आशिल्ल्याचो पुनरुच्चार केलो. संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिशदेच्या संबंधीत ठरावा प्रमाण राजकीय समानते सयत द्विक्षेत्रीय, द्विसांप्रदायिक संघराज्याचोय तांणी पुनरुच्चार केलो. डॉ. जयशंकर हांणी आज नवी दिल्लीत तांचे सिप्रसचे समपदस्थ डॉ. कॉन्स्टँटिनोस कॉम्पोस हांचे कडेन जाल्ल्या भेटी वेळार हें म्हणलें. परराष्ट्र मंत्री डॉ. जयशंकर हांणी सीमापार दहशतवादा विरुद्धच्या लढाईत सिप्रसच्या सातत्यपूर्ण तेंक्याचें कौतुक केलें आनी सिप्रस सरकाराचे आभार मानले. India and Cyprus are trusted friends and reliable partners. Our ties have developed into a comprehensive partnership anchored in mutual respect, shared democratic values, and a joint strategic vision. It is forward-looking and it is aligned with the interests and aspirations of both our countries. We also cooperate closely in regional and multilateral fora, including the United Nations, the European Union, and the Commonwealth frameworks. We deeply appreciate Cyprus's consistent support on issues of core interest to India, especially in our battle against cross-border terrorism. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आज पसुम्पोन मुथुरामलिंग थेवरजी हांच्या गुरुपुजे निमतान तांकां आदरांजली ओंपली. थेवरजी हे एक उत्तुंग व्यक्तिमत्व आशिल्ले जांचो भारताच्या सामाजीक आनी राजकीय जिणेर खोल प्रभाव पडला. थेवरजी प्रतिश्ठा, एकता आनी स्वाभिमाना खातीर उबे रावी आनी ते खोल आध्यात्मिकतेक समाजाची सेवा करपाच्या अडळ संकल्पाचें मिश्रण आशिल्लें अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. संसदीय कामकाज मंत्री किरेन रिजिजू हांणी म्हळां की डिजिटल इंडिया उपक्रमा वरवीं लोकशायेच्या तिनूय फांट्यांचें विधिमंडळ, न्यायपालिका आनी कार्यकारी मंडळाचें डिजिटायझेशन सुरू आसा. आज नवी दिल्लीत राष्ट्रीय ई-विधान अर्ज नेवावेल्या तिसऱ्या राष्ट्रीय परिशदेंत उलयतना रिजिजू हांणी म्हणलें की तांचें कामकाज सुदारपाक विधिमंडळ, न्यायपालिका आनी कार्यकारी मंडळ डिजिटल तंत्रज्ञान आपणायतात आनी ताचे प्रभावी परिणाम दिसून येता. भारतीय हवामान खात्यान आयज बिहार, छत्तीसगड, उदेंत मध्य प्रदेश, उदेंत उत्तर प्रदेश, गुजरात, झारखंड, कोकण, गोंय, महाराष्ट्र, अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीम हांगा व्हडा प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास काडला. फुडले 2 ते 3 दीस आंध्र प्रदेशाच्या दर्यादेगेवेल्या वाठारांत, ओडिशा, तेलंगणा, अस्तंत बंगाल, सिक्कीम आनी अंदमान आनी निकोबार जुंव्यांच्या कांय वाठारांनी वीज आनी वादळी वारे वांगडा गडगड मारपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. 2025 वर्सा जावपी 42व्या सुरजीत हॉकी सर्तीत बीपीसीएल मुंबय आनी आर्मी 11 दिल्ली जाल्यार इंडियन ऑयल मुंबय आनी पंजाब पुलिसा आड जलंधरांतल्या ऑलिंपियन सुरजीत हॉकी स्टेडियमांत क्वॉर्टर फायनलींत खेळटात. शेनवारा जावपी समीट क्लॅशाचो खेळ आकाशवाणी शेनवारा सांजे 7:10 सावन खेळ सोंपमेरेन थेट प्रक्षेपण हिंदी आनी इंग्लीश भाशेंत प्रसारीत करतले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.